एका वॉर्डा भितर इतली इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां ही एक आनी ज्या तरेन ही केस हायकोर्टाक प्ले आवट जाली, ज्या तरेन हायकोर्टाक हाची दखल घेवची पडली, अजूनय घेता, ते पळयतकीर किशोर म्हाका दिसता आरंबोल म्हणटा हांव तुजे कडच्यानूच सुरवात करता. आतां म्हाका दिसता फातोड्डेच्यान गोंय लागीं करप जें आमी म्हणटाले तशें म्हाका दिसता आरांबोलच्यान गोंय पळोवप अशी एका हाजेर आमी पावल्यात. जी आरांबोलची परिस्थिती तीच गोंयच्या भोवतेक विकास जाल्ल्या कोस्टल एरियेची परिस्थिती काय कितें? सो यू टच दी आरांबोल पॉयंट फर्स्ट. आरांबोल नेमकें कितें जालें आनी हीच परिस्थिती गोंयभर आसा काय कितें? नक्कीच प्रमोद, आरांबोलचो तूं आतां जशें म्हटलें की आरांबोलच्यान गोंयची परिस्थिती पळोवप तश्याचें तशें जालें. आनी फर्स्ट टायम म्हाका बरें दिसता की हायकोर्टान ज्या पद्दतीन ह्या विशयाचेर म्हणजे गंभीरतेन हो विशय जो हाताळ्ळा, म्हणजे एक्चुली तें एक सादें पिटिशन आसलें. त्या पिटिशनाचेर जेन्ना हायकोर्टाच्या नदरेक येयलें की कोर्टान येवन मनीस फट उलयता, हें जेन्ना हायकोर्टाच्या लक्षांत येयलें तेन्ना हायकोर्ट आनीक सिरियस जालो. मागीर हायकोर्टान तें जाल्या उपरांत मागीर अशें लक्षांत येयलें की जितलें सत भायर येता तितली तेची सिरियसनस वाडत चल्ल्या. मागीर कोर्टान आतां सुओ मोटो घेतलो तेतून आनी आतां डिसेंबरान तारीख दिला. विशय फक्त 4 मजली एका हॉटेल इमारतीचो, जी इमारत CRZच्या एरियेन बांदल्या, जो नो डेव्हलपमेंट झोन, इको सेन्सिटीव झोन. तें पळयता पळयता तेच्या कुशीक सरपंचाच्या खंयच्या तरी रिलेटिवाचें बांदकाम. तें म्हणटा म्हणटा हेर बांदकामां एका वॉर्डान सरपंचाच्या जो रिपोर्ट, ऑफिशियल रिपोर्ट जो एफिडेविट दिला तातूंत 179 इल्लिगल स्ट्रक्चर्स आसात. हें एका वॉर्डान जाल्यार पुराय सरपंचाचोच वॉर्ड, त्या वॉर्डान 179 जाल्यार पुराय आरांबोलान कितें परिस्थिती आसतली हो एक जालो. आरांबोलान जर ही परिस्थिती, मागीर बाकीचो जो कोस्टल बेल्ट आसा, भितर मोर्जी आसा, मांद्र्यां आसा, केरी तेरेखोल आसा, सगळो फूल कोस्टल बेल्ट पेडण्याचो. मागीर बार्देजाचें कितें, हेर बाकीचे तिसवाडी काणकोण मेरेन तर कितें, हें जर सगळें तूं पळयशीत जाल्यार दीस इज वॉट द रियलिटी इज. आनी हेच्याच खातीर प्रमोद आमचे सगळे सोशल एक्टिविस्ट, RTI एक्टिविस्ट, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट, हे सगळे जे आमी बॉब मारतात म्हणटात, कितें म्हणटात अनपार्लियामेंटरी वर्ड, पूण बॉब मारपाची ही परिस्थिती आयज कोर्टा मुखार ही परिस्थिती उक्ती जाल्या. हें अशेंच जर सुरू रावलें जाल्यार आमी गोंयचो फुडार जातलो कितें? खंय तरी ताका लिमिटेशन जाय. त्या ट्युरिस्टान जेणी तें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन बांदलें तांणी कोर्टान स्टेटमेंट कितें दिलां, ताका विचारलें जेन्ना तूं कांयच परमिशन घेनासतना एदी व्हडली बिल्डींग कशी बांदली? नहीं, हमको बताया गया कि गोवा में ये चलता है. अरे गोवा में ये चलता है म्हणजे कितें चलता है? कितें आसा काय ना अकाउंटेबिलिटी? दुसरी गजाल आनी एक प्रमोद म्हाका ह्या प्रकरणांतल्यान दिसून येयली की एडवोकेट जनरल जे आसात, जे सरकारची भितर भुमिका मांडटात किंवा सरकार खातीर आर्ग्युमेंट करतात, तांची कितें परिस्थिती? एडवोकेट जनरला मुखार येदी व्हडली इल्लिगॅलिटी आयज जेन्ना ओपन जाता, खरें म्हणजे सरकारान त्या प्रकरणाची दखल घेवन अशा पद्दतीचे इको सेन्सिटीव झोन, नो डेव्हलपमेंट झोनान विदाउट एनी परमिशन जर बांदकामां जाल्या जाल्यार त्याची सरकारान आतां यादी मागोवं नाका. सरकार कांयच करिना, फक्त कोर्ट तितलें कितें सांगता तितल्या पुरतीच सरकार मर्यादीत रावता. ऑन दीस पॉयंट जॉयल, डोंट यू थिंक की असली जेन्ना इल्लिगॅलिटीज जातात, they work as an engine for illegalities. Those illegalities work as engine for politicians, and those politicians finally, जशें किशोर म्हणटा, sit in the assembly and they decide the legislation. आणि आज परिस्थिती अशी आहा की जी गजाल कोर्ट करता ती लज दिसपाची आमकां गोंयकार म्हणून, की एवरी सिस्टम, एवरी एपरेटस आपापल्या जाग्यार आसतना सुद्दां कोर्टाक आज सामकें पंचायत जाल्ल्या भशेन तुगेली तपास करचो पडटा. This Arambol incident is very, very interesting to the fact that एक 4 ground plus 4 story building has come up without any licenses. Forget about panchayat licenses, TCP licenses ना, आनी काही ना, health ना, मागीर fire license, कांयच ना. इतले म्हणसर की they don't even have an excise license. We have done an investigation internally to find out whether there is a excise license allocated to that particular number. They are not. So that means it is a collective failure of all departments colluded to give this sanctity to this kind of business. How does it happen? 179 have been established in one ward. म्हणजे तूं पळय किशोर, कितली आसतली ती आमची depth of this illegalities. And it is not only Arambol. I am sure it will be around across the board, across the coastline. आणि तितून भितर एक ना की नाव द कोर्ट हॅज टेकन सो मोटो कॉग्निझन्स ऑफ दॅट, यू नो, इट आमकां हेजेर लॉज दिसूंक जाय की
तेच म्हणटा ki the court has taken so many, but one thing is proven that whenever we come to somebody comes to court, it is the assumption that court तीच पळयतलो आनी कांयच पळोवचो म्हणना म्हणून. आतां हेजेर ठर येता की दुसरे हेजेर कोर्टाचो लक्ष आसा म्हणून. द ओनली प्रॉब्लम हियर इज दॅट वेदर द कोर्ट कॅन सेट अ डिटरंट and fix accountability for all these people and set a deterrent like म्हणजे अकाउंटेबिलिटी ऑन whom? ज्या मनशान इल्लीगल बांदकाम केले तांचेर काय ज्या मनशांनी ढळढळीत ते दोळे मुखार दिसतना कांयच केलें ना तांचेर? इलिगॅलिटी आसा बांदलीच, ती डिमॉलिशनाक वयतली, तो प्रोसेस ड्यू प्रोसेस वील फॉलो आनी कितें आहा तें जातलें. नाव हू आर द पार्टनर्स इन दीस क्रायम, दे हॅव टू बी ब्रॉट टू बुक. The sarpanch or the secretary or all those people who are involved, other government departments, other government officials, get them, hold them accountable and take them to task. सो अशी लज दिसपारकी गजाल न्ही आमकां. कारण हायकोर्टाक सद्याक म्हाका दिसता पंचायतीचें काम करचें पडटा. टू एन एक्सटेंडेड हायकोर्टूच डेटा मागता, इन्व्हेस्टिगेट करून हाड म्हणटा. यू मेड अ व्हेरी इंटरेस्टिंग पॉयंट. अशें न्ही की सरकाराक ही गजाल खबर ना, ही हायकोर्टा भितर येता पण सरकार ताका हात लायना. मागीर म्हणटा की हायकोर्ट पळोवन घेतलें, हायकोर्ट ऑर्डर दितली, हायकोर्ट कसली इकॉनॉमी. एक्चुअली कोस्टल हातूंनी कन्स्ट्रक्शनां आसा पळय, 1991 जेन्ना CRZ नोटिफिकेशन आयलें, पयलीं जेन्ना हायकोर्टाक केजी येताल्यो कश्यो येताल्यो की ना म्हणजे 1991 त्या नोटिफिकेशनाचे पयलीं थंय ट्रेडिशनल घर आशिल्लें तें हांवें एक्सपांड करून रिनोवेट करून थंय केलां, अश्यो केजी बी एका तेंपार येताल्यो. आतां तांची फुडलो टप्पो काडला. आतां तांकां 1991 लागना, प्री एक्झिस्टन्स पारंपारीक घरां बी कांय लागना. आतां तो ऑल टुगेदर नवें थंय बांदता. म्हणजे ताका CRZ नोटिफिकेशनां, वायल्ड लायफ नोटिफिकेशनां ही काय लागत. आतां हातूंत गजाल कशी आसा, दोन गजाली. एक म्हणजे अनऑथोरायज कन्स्ट्रक्शन, दुसरें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन. आतां अनऑथोरायज कन्स्ट्रक्शनाचो जर गोंयभर डाटा काडूंक बसत, ऑलमोस्ट 90% वील बी अनऑथोरायज. कित्याक पंचायतींची वेवस्थाच ना. हांगा तर एक मुख्यमंत्री आशिल्लो जाणें हावस टॅक्स सुद्दां माफ करपाचें हांगा फतवो काडलो, आपूण भरता तुमी घेवं नाका म्हणून अशे उलटे तकलेचे हांगा राजकारणी जाले. हावस टॅक्स माफ करप म्हणजे कितें? पंचायती कडेन त्या घराचो डाटा येवपाची लिंकूच तो तोडटा. सिवेज पंचायतीची लिंक कितें थंय? बाबा थंय आज त्या घरांक कितलें इलेक्ट्रिकल कनेक्शन आशिल्लें, तो घर वाडीत वता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट थंय वचत ना. बाबा ताच्या मिटराचेर पयलीं लोड कितलो आशिल्लो, आतां कितलो लोड आसा. थंय सिवेज कनेक्शन म्हणटा प्रकार ना. थंय उदक दिता, लायट दिता, सोडटात घरां. ताजेर मॅक्झिमम पंचायत कितें करता, कोण शेजारी कंप्लेन दिसलो जाल्यार दे रेज नोटीस. तो आपली कात वाचोवपाक पंच किंवा सरपंच पंचायत नोटीस काडून दवरता ताका. फाल्यां सकाळीं कोर्टाक गेलो जाल्यार कोर्टाक भया हांवें ताका नोटीस काडल्या. त्या नोटिसी फुडें कांयच वचना. सो पंचायतींची ह्या घरां कडेन हे इल्लिगॅलिचो पार्ट आसाच, पूण अनऑथोरायज म्हणून जो प्रकार आसा, पंचायतीन प्रत्येक घरा कडेन लिंक उरपाची ही जी वेवस्था आसा, थ्रू सिवेज कनेक्शन, थ्रू हावस टॅक्स, थ्रू एक्सटेंशन ऑफ पावर सप्लाय टू त्या घराक, ह्यो सगळ्यो लिंक जो पर्यंत प्रस्थापीत जायना आनी ऑन रेकॉर्ड येना तो पर्यंत त्या घरा कडल्यान कितें रेवेन्यू येवपाची, ताजे कडल्यान लिगॅलिटी फॉलो जावपाची, ऑथोरायज गजाली फॉलो जावपाची, ह्यो गजाली जावच्यो न्हय. ही चेनूच सरकारान ब्रेक केल्या आनी पंचायती सगळ्यो कंगाल जाल्यात. पूण हांव हाज्याकी मुखार वचून म्हणटा की ही चेन ब्रेक केल्या, ही कितें अजाणतेपणान केल्या काय ही चेन ब्रेक करपा भितर पांडुरंग राजकारण्यांचो फायदो आसा? कारण जितली गजाली इल्लिगल उरतात तितली बऱ्यो. अशी एक गोंया भितर कल्चर तयार जावपाक लागले काय कितें? जितली गजाली कायद्याच्या कक्षे भायर उरतात ते आमचे खातीर बऱ्यो, अशी लेवलाचेर आमी पावल्या काय कितें? ना, हांव श्रेयशाच्या हेज्या कडेन सहमत आसा. म्हणजे कांय गोश्टी जे सांगल्या की हावस टॅक्स बी काडपाचो विशय जो आशिल्लो तो, आनी दुसरो ताचो मुद्दो जो आसा की गोंयांत जवळ जवळ 90% हांव म्हणटा तेज्याकून चड सगळे अनऑथोरायज स्ट्रक्चर आसात. कोणच TCBच्या प्लाना प्रमाण किंवा पंचायतीच्या प्लाना प्रमाण कोणाचें कांय ना, ते बरोबर आसा. पण आमचो मूळ विशय तुजो जो आसा तर हांवें येस. सो कळंगूटच्यान लास्ट टायमात तुवें हो विशय काडलेलो आनी उलयल्ले आमी. कळंगूटच्यान हरमल मोरजे मेरेन किशोराच्या पेडणेचो बेल्ट जो कंप्लीट आसा, तूं पयलींचो फोटो काडून पळय, 10 वर्सां पयलींचो आनी आतांचो काडून पळय फोटो हेजो गुगल अर्था वयल्यान. सगळे म्हणजे
म्हाका दिसता हाल्लीच तो कर्लिसाचें सुद्दां बांदकाम मोडलेलें. अशे मोठ्या मोठ्या लोकांनी पयशाकारांनी थंयसर जमनी घेवन आपणाक जाय तशें इल्लिगल सगळें उबें केल्लें आसा. आनी हें सुरू जाता हांगाच्यान रईस मागोशीच्यान सुरू ते मोर्जी मेरेन लास्टचो केरी मेरेन सगळे जो कोस्टल बेल्ट आहा तो घशान घातलेलो. आनी गोंयकार कोण ना, गोंयकार जे फिशरमॅन आसा जांकां खरो रायट मेळपाक जाय तो मेळपाकूच जाय, जे गोंयकार कोण जे फिशरमॅन आहा ते. पूण हे गोंयकारांच्या त्या फिशरमॅनांच्या नांवा सकयल अनेक भायले लोक आज येयल्या, काश्मीरी पासून ते म्हाका दिसता UP बिहारचे सगळे, दिल्ली गुडगांव सगळे लोक येयल्ले आहा. तेंचे सगळ्यांनी हांगा बारीक बारीक शेकां पासून सुद्दां घातलेली आहा. आनी हे फक्त हरमलाच न्ही, ह्यो हरमल ही बारीक गजाली 187 जी बांदकामां सांगता की पंचायत लायसन ना म्हणून हेंच्या कडेन. तूं हांगाच्यान सुरू केला. म्हाका दिसता की सुयेश म्हणटा अशें 90% कोस्टल बेल्टांतली बांदकामां जी आहा न्ही ती खंयच्या ना खंयच्या एंगलान इल्लिगलूच आसतली. म्हणजे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हण, पंचायत म्हण, म्युनिसिपालिटीचे म्हण जर पडटा जाल्यार, TCP म्हण, हेल्थ म्हण, कोणाची तरी परमिशन हेंच्या कडेन नासतली. सो हे म्हणजे भयानक सिच्युएशन आसा. क्वेश्चन इज दिस की तुजी सद्याची जी व्यवस्था आसा ती व्यवस्थाच ह्या गजालीक प्रोत्साहन दिता काय कितें की इल्लिगल उरप बरें आमचे खातीर? व्यवस्थाच प्रोत्साहन जितले दिता. इल्लिगल उरतले तितले आपले पांया मारा येतले. तुका याद आसतलें 2006च्या पयलीं स्कुटरींग फेरीबोर्डीन पयशे घेताले बरोबर. हे कोणी हाडले सगळे फ्रीबीज दिवपाचे गजाली कोणी हाडल्यो लोकांक सगळे फ्री म्हणून दिवपाचे हेच लोक हे राजकारणी. कारण हांकां आपले वोट बँकेचेर लक्ष आसता आनी गोंयचें जे घट्टण जाला, गोंयचें जर पाड पडला तांकां काय हांकां ताजो कांय फरक पडना. ह्या राजकारण्यांक ताजो कांयच फरक पडना. आपली वोट बँक आनी लोकांक कशे तरेन तूं म्हणटा अशें की इल्लिगलिटीज करपाक जो वाव दिवपाक जाय तितले आपली पांया मारा येतले. हे कोस्टल बेल्टां जावपाचें प्रमुख मेन कारण म्हणल्यार कितें, ही गेस्ट हावस म्हणून जो प्रकार आहा पळय, जाचेर सरकाराचो कसलोच कंट्रोल ना. कोणीय कोणाच्याय घरांत ट्युरिस्ट येवन रावता, तो पयशे घेता, भायले भायर पयशे घेता, तो सरकाराक टॅक्स भरना, कांय भरना. सो जण एकलो एक तर आपली प्रॉपर्टी थंय विकून उडयता किंवा आसा थंय एकाचेर दुसरो रूम काडटा, दुसरो फ्लोर काडटा, ट्युरिस्टांक दिता. हांगा कितलीं घरां कोस्टल बेल्टा अशीं आसा फामिली ज्यांनी आपलीं घरां 1+2 काडला, थंय भाड्या दिलां आनी ते वचून गांवां रावता आनी फ्लॅटांनी रावतात. कितले गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसात ज्यांनी थंय घरां बांदून ट्युरिस्टांक भाड्या दिल्या, थंय हजारांनी जोडटात, सरकाराक दमडेचो रेवेन्यू ना. सो हे टेनन्सी व्हेरिफिकेशन म्हणचो जो प्रकार जर करीत जाल्यार हाणीक इल्लिगल अनऑथरायज घरां कित्याक बांदल्यात आनी तातूंतल्यान कसली जोड ते करतात ही सगळो डाटा भायर सरतलो. तू फक्त टेनंट व्हेरिफिकेशन कर म्हणना, तू म्हणटा की ओनर व्हेरिफिकेशन कर म्हण. टेनंट कोणाच्या घराक रावला हाचे व्हेरिफिकेशन कर. सरकाराक हेचो रेव्हेन्यू वचना, पण जसो आमचो ऑथरायज ट्रेजरी आसा पळय तशी अनऑथरायज ट्रेजरी चलता. तुका सांगता, यू इमॅजीन प्रमोद, 179 कन्स्ट्रक्शनां जी इल्लिगल आसा ती कोणाकूच खबर ना. हातूंतल्यान एक वेगळी अर्थवेवस्था चलता आनी ही अर्थवेवस्था इतली स्ट्रॉंग, इतलो पयसो म्हणजे सरकारच्या अधिकृत टॅक्सा परस तू जर ऑफिशियल टॅक्स भरलो 100 या अनधिकृत कडल्यान 500 रनिंग सच काइंड ऑफ अ ब्लॅक इकॉनॉमी म्हणटा ताका. ही प्रोत्साहन दिवपाचे कल्चर तयार जाला काय कितें? फाल्यां बंद जर जायत काबार हे खबर ना कितें अमकी खाती मेळोवपाक जे झगडटात पळय, कित्याक? कारण त्यांचो नळ हो नळ हातूंतल्यान व्हांवता पळय, ते एकठांय करपाक झगडटात. म्हाका हें खातें जाय आनी म्हाका तें खातें जाय. तूं इमॅजीन कर, फ्रॉम स्थानीक स्वराज्य संस्था पासून वयर मेरेन, आमी वयर मेरेनूच म्हणया, मागीर वयर कोण आनी कितें तें नाका, कितली वयर ते म्हणटा सामकें वयर मेरेन हे जे कितें चलना पळय तेतूनसून करोडो रुपयाची उलाढाल जाता. हांव ऑन दॅट पॉयंट जॉयल, आनी हांव त्याच पॉयंटाचेर सुरवाती सावना, वेदर ही एक अशी गोंया भितर पॅरलल डार्क इकॉनॉमी तयार जाल्या जिका प्रोत्साहन दिवप हे जी आमची व्हायट इकॉनॉमी आहा ताजी जे कस्टोडियन आसात तांणीच आपल्या आंगार घेतला की आमी आतां ह्या डार्क इकॉनॉमीक प्रोत्साहन दितले, कारण ही आमची इकॉनॉमी. ती जी व्हायट इकॉनॉमी आहा ती राज्याची इकॉनॉमी. राज्य कोणाचे? तूं म्हणटा गोवा में ये सब कुछ चलता है, ये राज्य. व्हायट इकॉनॉमी आणि ब्लॅक इकॉनॉमी म्हणजे ती सारखी आसा, पण इफ यू सी मायन्युटली ती व्हायट इकॉनॉमी तूं घेवन हे गव्हर्नन्स फुडें व्हरतलो जाल्यार हांकां तो व्हडलो इंट्रस्ट आसचोय ना हेचेर. इंट्रस्ट आसचोय ना, कित्याक फायनली
what do you benefit? We are moving far away from Gandhian era, where we are completely, गांधीजी वचत ना जॉयल and the Nehru era, where you were basically functioning and fighting for the welfare of citizens. आता तो time उरोंग ना. We have moved far away. आता ती black economy आता जेवंक ना. जॉयल हांव ताजेर वचत ना. ताणें एक बरें सांगलें अशी काय स्ट्रक्चर आसतली ज्या स्ट्रक्चरा कडेन धातली 8 लायसनां आनीक 2 लायसन नात. हांगा अशी परिस्थिती जाली की एकूय लायसन ना आरांबोल विमारांबोल. अशी न्ही की तुजे 8 आसात 2 नात 9 आसात 1 ना. असली परिस्थिती न्ही. ब्लेटंट आणि ती इतली फुडें गेल्या की आतां फुडें वचून वयतली ती.